मगच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा हांवें तुमच्या सांगाता वांटून घेवची सुवार्ता जुआंवचो वांजेल तिसरो अवस्वर ओळू 11 तावन 21 पर्यंत. सतत हांव तुका सांगता, जें कितें आमी जाणा आसावन तें आमी उलयता आनी जें कितें आमी पळयलां त्या विशयांतच आमी साक्ष दिता. तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्वीकार करूंक मात्र तुमी तयार नात. संवसारी संगती विशयांत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सतमानतल्यात? सर्गींत हांव देव नयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. जशें मैजेन अरण्यान सर्पाक उबारल्लो तशें मनशापुताक ऊस उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमंतले हर एकल्याक सस्लीक जिवीत लाभतलें. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावंक बगार ताका सस्लीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरिफात संवसाराची सडवण जावंक. पुताक सतमानतेल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सतमानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमानिना. ह्या कारणा पासत तो ताजी नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जातली, उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपली कर्तुवां कठीण जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो सड मोग केलो. खोटेपण आदारतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडने म्हूण तो उजवाडा सरशी येना. पूण सताच्या वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेंच आपणें केलां म्हूण भरगट जावच्या खातीर उजवाडा सरशी येता. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव जावन आसा उजवाड. आयच्या वांजेलांत आयकलेली एक ओळू, जुआंवचो वांजेल 3 अध्याय 16वी ओळू. देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर दिलो. तर आयच्या दिसा आमचे सत जेजू जावन आसा, आमचो सोडवणदार जेजू जावन आसा. ह्या जेजू विशयांत समजोवंक सगळो पवित्र सल्लो 4 अंशांचेर हांवें घाला. हे सगळी साल्वासावाची सुवार्ता आमी समजोवची गरजेची. त्या खातीर पवित्र सल्ल्यान जेजून एक उतर सांगलें. जुआंवचो वांजेल 8वो अध्याय 31 ओळ. तुमी 7 जाणां जातल्यात, 7 तुमकां सुडका दितले. 7 म्हळ्यार कितें विचारलें पिलातान. ताच्या मुखार 7 रावुल्ले तो समजोवंक शकोंक ना. आमच्या मुखार आसा ते 7 जेजूस ते 7. मग अशो भाव भयणीनो, हे 7 जेजू ह्या संवसाराक उगडापें जालो बापाच्या मोगाद्वारी. हांवें सांगलें 4 विशय आज हांव तुमच्या कडेन वांटून घेवंक आशेतां. जेजू म्हणलें 7 समजोवंक पयलें आमी समजोवचें जाल्लें हो संवसार देवान रचलो. कोणें रचलो? देवान रचलो. देवान रचलो संवसार ताका कसो दिसलो? बरो दिसलो. देवान हो संवसार कसो रचलो? संपूर्णेन रचलो. परिपूर्णतेन देवान हो संसार रचलो. म्हणजे देवात अपूर्णता ना. देव गॉड इज ए परफेक्ट गॉड. संपूर्ण असो देव तो जावन आसा. त्या खातीर पळय सल्लो आमकां सांगता, देवान हर एक मोगान उत्पत्ती ग्रंथ तुमी काडून वाचल्यार तुमकां कळटा पयले 2 अध्यायी कशें देवान मनशाक रचलें आनी देवाक हें सक्कड बरें दिसलें. देवान हो संसार संपूर्ण रचलो. उत्पत्ती ग्रंथ 1 अध्याय 26 आनी 28 ओळ आमी वाचल्यार देवान मनशाक अधिकार दिलो. सगळे रचले आनी सांगलें, पळय ह्या मासल्यांचेर, ह्या मनजातीचेर, ह्या पृथ्वेचेर तुका हांवें अधिकार दिला.
अधिकार म्हळ्यार नाश करूंक न्ही, अधिकार ते मोगान पोस करूंक. आनी हो अधिकार देवान दिला. पूण पवित्र सल्लो वाचतना आमकां कळटा की देवान देवा वयर अधिकार मनशाक दिवंक ना. म्हणजे मनुष्य कुळाक देवा वयर अधिकार ना. मनशाक ह्या सगळ्या पृथ्वीचेर देवान अधिकार दिलो. पळया, देवान मनशाचो इतलो मोग केलो. हे सगळें कितें रचलें आमच्या खातीर. त्या खातीर ही सगळी सृश्टी देवाचें देणें जावन आसा. देवान हो संसार संपूर्ण रचलो. उत्पत्ती ग्रंथ 2 अध्याय 15वी ओळ तावन 17वी ओळ पर्यंत तुम्ही वाचल्यार, आनी हो देव जावन आसा सत. देव पडकिरो न्ही. देव मनशाक आपयता आनी सांगता, अरे बा, हांवें तुका हें सगळें दिलां. हो सगळो संसार हांवें तुका दिला. कितें जाय ह्या संसारांत तें तुका आसा. ह्या झाडाच्या फळांका, ह्या रुखाच्या फळांका. पूण ह्या तोट्यामध्ये एक रूख आसा. ह्या रुखाचें फळ मात्र तूं खायनाका. कित्याक तें केल्ल्या दिसा तूं मरतलोय. देवान सत सांगलें. देवान सत उगडापें केलें आनी मनशाचो ताणें मोग केलो. अंशुंदा देवान आदावाक रचलो. आदावान देवाक रचलो न्ही. आदावान देवाक विधेय जाय. देवान आदावाक न्ही. देवान सांगले बरें आदावान जिये. आदावान सांगले बरें देवान जियोचें न्ही. आनी त्या खातीर आदाव म्हणा लागलो, बापा, तुवें म्हाका मोगान रचलाय. हे सगळें तुवें म्हाका दिलाय. पूण कोण त्या रुखा फाटल्यान धांवता. तो रूख म्हाका नाका. कित्याक म्हाका तूं जाय. तुजो मोग हांव करतां. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, साबार जाणी सारतात, फादर, आद हांव तें फळ खाता म्हणून देव जाण आसलो जाल्यार देवान तो रूख कित्याक रचलो म्हणून. मनशाच्या मोतींत साबार असली पुरो चिंतपा येतात. पूण देवाचो उद्देश इतलोच की मनशान ताका विधेय जाय. विधेयपण म्हळ्यार विधेय आनी मोग. विधेयपण आनी मोग एकाच नाण्याची दोन मुखां. आनी त्या खातीर देवान ताका सत सांगलें आनी तें सत आदावान स्विकार केलें. जाणवेचो ग्रंथ 1 अध्याय ओळ 13 सांगता, कित्याक देवान मरण रचूंक ना. जिव्यांचो नाश ताका प्रसन्न करिना. देवान मरण रचूंक ना. देवान पिडा रचूंक ना. देवान कॅन्सर रचूंक ना. देवान एड्स रचूंक ना. तर कोणें रचलें? देवान मनशाक रचलो. देवाक बरें दिसलें. देवान सक्कर ताका दिलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र सल्लो हांवें तुमकां सांगलें, देव कितें रचलें तें ताका बरें दिसलें. खबर जाणां म्हज्या कडेन सांगचें आसा, फादर फ्रँकलिन, ही म्हाका तकली पडपड देवान दिल्या फादर, हांव सोंसतां फादर. ही पेंगटा दूख म्हाका देवान दिल्या फादर, हांव सोंसतां फादर. म्हळ्यार देव बाकेटींत काण घेवन बसला. दर बाये तुका तकली पडापड, दर बाये तुका पेंगटा दूख, दर बाये तुका ट्युमार. देव तसो न्ही. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान पिडा रचूंक ना. देव पिडा दिना. देव मोग, देव भलायकी, देव सत, देव उजवाड जावन आसा. आनी दुसरें कितें जावन आसा? कोणें तर पिडा येवंक कारण कितें? तर ह्या संवसारांत समस्या येवंक कारण कितें? देव कारणगी. प्रेज द लॉर्ड. दुसरें सत जावन आसा. पातकान सर्व नाश केलें. सिन डिस्ट्रॉयड एवरीथिंग. पातकान सर नाश केलें. ह्या पातका कारण देव न्ही. ह्या पातका कारण देव खरोच न्ही. ह्या पातका कारण आदाव आनी येव मनशा कोळू. मग अशा भाव भयणीने कितें जालें? पवित्र सल्लो आमी पळयता. अविधेयपण हांचे मदें उपजलें. कशें उपजलें? तुमी उत्पत्ती ग्रंथाचो 3 अध्याय वाचल्यार कळटा. काण वाचा. देवान रचल्ल्या सर जनावरां मदें सोरोप बोवच्या तोरू. आनी कितें सांगता हो पवित्र बरयणार? ही पयले 11 अध्यायी आमकां पवित्र
देवाची सतांकळीत करता. कित्याक म्हळ्यार आदव आनी येव आसली आनी कशें तें पातक आयलें म्हणलें आमकां कळीत जावच्या खातीर हे अध्याय बरोवन आसात. तिसऱ्या अध्यायान आमी पळयता सोरो बोचातोरू आनी सोरो स्त्रिये लागीं आयलो आनी म्हणा लागलो सोरो कोण. आमी पळयता देवान रचलो सर्ग आनी ह्या सर्गांत देवदूत आमी पळयता राफायल गब्रियल मिकायल देवदूत आनी सबार उरलेले देवदूत आनी प्रधान देवदूत आनी उरलेले देवदूत आमी पळयता. आनी ह्या प्रधान देवदूता मदलो प्रधान जावन आसलो लुसिफेर हो एक देवदूत बरो देवदूत जावन आसलो. पूण ताचें थंय कितें जालें ताका एकच काम आसलें की सर्गार स्तुती आराधन चलोवन व्हरचें. आनी इतलो बरो तो गायक गी इतलो बरो स्तुती आराधन चलोवन व्हरतलो की सकडांक तो मेस व्हरलो आनी केदाळा सकडां मेस व्हरलो ताज्या मोतींत एक आंकाराचें बिकेर जालें. ताणें चिंतलें खंय सगळी स्तुती आराधन देवाक काल्याक आमी दी जाय हीच म्हाका मेळिल्ली जाल्यार आसा बारबोटी आमी आसा नेंगी स्वार्थ परगट करता कित्याक जेजूक मात्र मेळत जाय म्हाका मेळिल्ली जाल्यार ते दाळ आमी पडटा. आमी आमच्या सुवार्थेंत आमच्या सुवार्थाचें केंद्र जेजू. मग अशें भाव भयणीनो त्या दाळा तें ताच्या मोतींत आयलें तो पाड जालो आनी ते मोतीन ताजें उरलें ताणें तें हांव सोडूंक ना. त्या खातीर कितें जालें पवित्र बरयणार सांगता तो सर्गांतावन भायर पडलो आनी असो एमकोंड जालो. एमकोंड म्हळ्यार लुसिफेराचें झुजू एकल्या कडेन मात्र देवा कडेन आनी कोण देवाक क्रिस्ताक पातयता तांचे कडेन. त्या खातीर संवसारांत तुमी पळयता देवाच्या राजाक आनी सैतानाच्या राजाक झुजू चलते आसा. आनी हांगा ताणें चिंतलें आतां म्हाका देवाक चलोवंक जायना देवाक हांवें कितेंय करूंक आपणूंक समेत जायना. पूण देवाचें एक योजन आसा. मनशाक ताणें रचलां मनशाक ताणें फ्रिडम दिलां स्वतंत्र दिलां ताजें फ्रिडम हांवें काणगे जाय. त्या खातीर आज तो म्हजें तुजें स्वतंत्र काडून आमकां ताजे गुलाम करता. त्या खातीर आमी सबार जाणां गुलाम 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 जाल्या पातकाचे गुलाम जाल्या पातकान सरू नास केलें. पविसल्ल्यान तुमी पळयल्यार हें पातक सैतान सोरपार आयलो आनी ताणें येवेक नाडलें कित्याक स्त्रियेचें मन केदाळे चंचल आनी तिका नाडल्या उपरांत तिणें फोळ केल्या उपरांत आदाव आयलो आदावाक दिलें आनी दोगांय ह्या कर्तुवांत समा भागीदारां येवस पातकी न्हय आदावी पातकी येवी पातकी जावंक पावली. पूण तें तांकां स्विकार करूंक जावंक ना. ती नगडी आसली तें तांकां दिसलें आनी ती वचून लिपली आनी हे सर्पान तांकां सांगलें तुमी हें फळ केल्यार तुमी मरनात तुमी हें फळ केल्यार तुमी मरनात तुमचे दोळे उगडतले तुमी देवा बरीं जातल्यात. आदीन तावन तो फडकिरो जेजू सांगता जुवान सवांजे 8 अध्याय 4:4 वळू तो पयलें तावन तो फडकिरो सत म्हणलें ताजे कडेन ना. तो उलयतना ताका सहज जाल्लें उलयता फटीचो बापोय सैतान जावन आसा. जुवान सवांजे 10 वळ 10 सांगते आसा हांव आयलो जीव दिवच्या खातीर भरपूर मापान जीव दिवच्या खातीर पूण सैतान येता सोरूंक लुटूंक नास करूंक. जागी रावा मोगाच्या भाव भयणीनो. तो सांगता तूं पिये लिवर फुटोन मोरू स्मोक कर सिगरेट ओडू आनी तुजे लंग्स पाड जावं दी. आमचे ते वायट ओडण्यो वायट संवयो तो आमच्या भितर घालता आनी आमकां नास करूंक तो पळयता. नास मात्र न्हय सत्यनाश सर्वनाश तो आमकां करता. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणी चिंत आज खंयच्या पातकान तूं आसाय खंयच्या पातकां तूं गुलाम जालाय खंयच्या वडणेन तूं पडोन आसाय आनी ती वडणेंत तुका समाधान ना. पातक सर्व नाश करता पातक कुडीची भलायकी नाश करता पातक मोतीचे समाधान नाश करता. पातक आमकां देवातावन पयस व्हरता. आनी अशेंच जाल्यार आदाव आनी येवेक पातक केल्लो व्यक्ती कोणाच्या मुखार पडना. ताका सक्रामेंत नाका ताका मिसाक वसोंक नाका ताका कुमसार जावंक नाका तो मागण्याक बसना. तो सगळें हांव सुकोवंक पळयता आनी तो चिंता आपूण कितें करता तें सारकें म्हणून तो हांकारी जावंक पावता. आनी पातकान सर्व नाश केलें. मग अशें भाव भयणीनो आदाव आनी येव लिपली पूण देव लिपोवंक ना. देव सोलोवन आयलो देव विचारी लागलो आदावा तूं खंय आसाय. आदाव म्हणूंक लागलो हांव तुवें सोलोवन येवन सो
आवाज ऐकून हांव लिपोवन बसलां. देवान विचारलें, कित्याक लिपोवन बसलाय? नांव नागडो आसा म्हूण हांव लिपोवन बसलो. देवान ताका विचारलें. पळया देवाचे सवाल. देव जावन आसा सकारात्मक. देव म्हणूंक लागलो, तू नागडो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? इतले दीस तूं म्हजे सांगात आसलो, इतले दीस तूं म्हजे सवे आसलो, एक दीस म्हूण हांवें तुका सांगलें की तूं नागडो आसाय म्हणून. एक दीस हांवें तुका सांगलें की तूं युजलेस म्हणून. जबार भोवटी आमच्या मतींत ही नकारात्मक चिंतपां असतात. हांव खंयच्याय प्रयोजना करना. गिल्ट फिलींग, इन्फिरियरिटी कॉम्प्लेक्स, किडारमी म्हणटा हांव. मग अशें भाव भयणीनो, आमकां हर एकल्यांक देवान ताच्या कृपेन भरल्यांत. हर एकलो व्यक्ती एक देवाच्या हातान सकत जावन आसा. भितर जाय तितली सकत देवान आमचे थंय घाल्या वतल्या. फातकाक कंगाल जायनाकात, फातकाक भियेनाकात. फातकान सर्व नाश केलें. केदाळा फातक आयलें, पिडा आयलें, फातक आयलो, शिराप आयलो. देवान शिराप घाल्लो न्ही, फातकाची मजुरी आमकां मेळ्ळी. आनी अशें सगळे मनुष्य कूड शिरापीत जालें. देवान एक योजन घालें, जी एक फातक्यान आनी एक फातक्या सुटका दिवंक जायना. एकलो जैलांत आसल्या आनी एकल्या जैलांत आसल्या बेईल दिवंक जायना. एकल्या पिडेस्तान आनी एका पिडेस्ताक गूण करूंक जायना. त्या खातीर देवान कितें केलें? हांव म्हज्याच पुताक धाडटां. पवित्र त्रित्वेचो दुसरो जणटो तो जावन आसा व्यक्ती जेजू. मगच्या भाव भयणीनो, देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर दिलो. म्हणजे तिसरें सत जावन आसा, जेजून सगळें सारकें केलें. Jesus fixed everything. जेजून सगळें सारकें केलें. जेजू सारकें करचो देव. तुमी नवो सल्लो काण पळोवया. जेजू कशें सारकें करता. पातकां बक्षिता, पिडाक गूण करता, अंधकारांत असल्या बंद पसंत असलेल्यांक सैतानाच्या पासांत असलेल्यांक सुटयता, सैतान दवडयता, सैतान ताका पळयतना तरतरता, पिडा शिडा ताका तो आपुरतना गूण जातात. कोण तोंटे ताच्या नांवान उठोवन चलचे, कुरडे पळोवचे, मोने उलोवचे, बेरे आयकोवचे, आरिगार उठोवन चलचे आनी असे बापाची पदवी परगट, बापाचे राज परगट करूंक बापान धाडलो नेमलेलो व्यक्ती. आणि तो जावन आसा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बघाच्या भाव भयणीनो, देवान सगळें संपूर्ण रचलें. पातकान सर नाश केलें, पूण जेजून परत सारकें केलें. जेजू सारकें करचो देव. आमी पोरण्या सोल्ल्याची पोरजा न्हय, आमी नव्या सोल्ल्याची पोरजा, नवी पोरजा. जेजू थंय साक्रामेंत थंय जियोची पोरजा. आमकां कसलीच बली नाका. पाड्या बली, या गोरवा बली, कोड्या बली आमकां नाका. आमकां अशी एकच बली जेजू. जेजून सगळें सारकें केलें. मग अशा भाव भयणीनो, पोरनो सल्लो आमकां समजो जाय जाल्यार पयलीं आमी नवो सल्लो वाची जाय. साबार जाणां येतात, विचारतात, फादर पोरण्या सल्ल्यांत अशें बरोवन आसा, अशें बरोवन आसा. पूण जेजू कितें सांगता, जेजू कितें इंटरप्रेट करते आसा, ह्या नव्या सल्ल्याची वाचपां पत्रां कशीं आमकां सांगून दितात तें आमी पयलें शिकत जाय. मग अशा भाव भयणीनो, फातकान सर नाश केलें, जेजून सगळें सारकें केलें. जेजू सारकें करचो देव. हाजी सुवार्थ आयकतना तुमची भलायकी तो सारकी करता. तुमच्या फातकांत हांव सुटका दिवन एक बरें कुमसार जावंक तो तुमकां आपोवणें दिता. तो तुमकां बक्षिता, तो तुमचो मोग करता. तूं कोणीय जावन दी, कसल्याय वाटेन तूं चल, पूण तूं पाश्चात्ताप पावोन फाटीं येतना तो तुका आशिर्वादीत करता. मग अशें भाव भयणीनो, बायबलांत सबार सारकी गेल्लीं गणितां तुमकां वाचूंक मेळटात. जाल्यार तुमचो बायबल काडन आज वाचा. जुआंव सुवांजेल 5वो अध्याय 1 ते 14 वाचया. जुआंव सुवांजेल 8वो अध्याय काण वाचया. जुआंव सुवांजेल 4थो अध्याय काण वाचया. तशेंच जुआंव सुवांजेल 11वो अध्याय काण वाचया. मेल्ल्या लाजाराक तो जीव दिता. आनी अशें ती सबार गणितां बायबलांत तुमकां वाचूंक मेळटात. मातेवाच्या वांजेल 8वें तुमी वाचल्यार सबार गणितां मातेव ते काणसिता आनी आमकां तो सांगता. आनी मग अशें भाव भयणीनो, चवथें जावन आसा. पयले सुवातेर हांवें तुमकां सांगलें देवान सगळो संवसार संपूर्ण रचलो. दुसरें हांवें तुमकां सांगलें फातकान सर्व नाश केलो. तिसरें हांवें तुमकां सांगलें जेजून सगळें सारकें केलें. तर चवथें हांवें तुमकां सांगचें जावन आसा, त्या जेजूच्या नांवान आमी कितेंय मागल्यार तें आमकां तो दिता. प्रेज द लॉर्ड. कितेंय मागल्यार तो दिता. हांवें म्हज्या ह्या 11 वर्सां ह्या जाकी जिवितांत हांवें पळयलां, जेजूच्या नांवान मागतना
थोंट्यांनी उठोन चलचें. दावणगेरे म्हणल्या गांवांत साविता म्हणलें चेडूं एक येदो व्हडलो ट्युमर ताच्या गळ्यार आसुल्लो. 2003 इसवेन रेतेर दितना त्या आराधनान गूण जाल्लें म्हज्याच दोळ्यान हांवें पळयलां. आजय तें भयण जिवितांत आसा. मैसूरांत गुरुस्वामी म्हणलो एकलो व्यक्ती आज पावल जावन एड्सांत 8 वर्सां पयलें मरत जाय आसलो. आज तो जिवन जावन आसा. कुमटा म्हणल्या गांवांत रेतेर दितना आरिगार 5 वर्सांत हांव न्हू बेड्डार आसलो. ताका चायरार उखल नाडलो व्यक्ती लुईस जेजूच्या नांवान उठोन चल्लो हांवें पळयला. 20 वर्सांत हांव मायग्रेन पिडेंत वळवळसो मैसूरच्या कामगाऱ्या म्हणल्या गांवांत असलो व्यक्ती गूण जाल्लो हांवें पळयला. बेंगळुरांत HIV एड्सांत मरसो व्यक्ती तो गूण जाल्लो हांवें पळयला. 1 न्हय 2 न्हय 3 न्हय हजारांनी गडीत हांव तुमच्या मुखार सांगयत. ह्या 11 वर्सां म्हज्या ह्या सारकी जिवितांत ह्या सुवार्थेन कितें जेजून केलां गे तें सगळचें हांवें पळयलां. मगच्या भाव भयणीनो जेजूच्या नांवान आमी कितेंय विचारल्यार तें तो आमकां दिता. तर आमी कुटुंबा मागणें वैयक्तीक मागणें देवाचें उतर वाचचें साक्रामेंत मिसाच्या बलिदानाक वयचें कुमसाराक वयचें हें वेस्ट न्हय हें गरजेचें. हें आमचें क्रिस्ती जिवीत आत्मीक जिवीत आमकां बांदून हाडटा आमकां कुरपेन भरता. तर आज आमी एक निर्धार करया. पवित्र सोल्ल्यान प्रवादी लोकांक सांगता अशें सांगता तुज्या मुखार उदक आनी उजो दवरला. तुज्या मुखार जिवीत आनी मरण दवरला. खंयचें जाय तें विंसून काड. आनी तो सांगता तुमकां जिवीत विंसून काडूंक उदक विंसून काडूंक हांव तुमकां आपोवणें दिता. तर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी ही सुवार्थ तुमी आयकत आसतना तुमच्या भितर तुमचो भावार्थ घट जावं दी. तुमचें मागणें जिवीत बोळ जावं दी. पवित्र कथोलीक सभेत तुमचो मोग आनीक उर्जीत जावं दी. कितेंय कसली गडीत कसले दुबाव तुमच्या मोतीत असले ते जेजूच्या नांवान सोडून वचून दिता. हेच घडये जेजूचे विशेष आशीर्वाद आनी बेसांव तुमकां मेळच्या खातीर हांव मागता. तर एक घडी बोर दोनी दोळे धांपून हात तुमच्या काळजाचेर दवरा. ह्या खंयच्या जाग्यार तुमकां गाय आसात की थंय हात दवरून तुमी मागया. मोगळा सुमया जेजू तुज्या नांवान तुज्या उतरान हांवें शिकयलां. तुजी सता ह्या म्हज्या भावार्थी लोकांक हांवें कळीत केल्यांत. रुपें ह्या भांगार म्हजे थंय नान जेजू. म्हज्या ह्या जागी जिवितेन तुवें म्हाका दर्शन दिवन सांगलें. म्हज्या पयल्या वर्सास इजाया प्रवादी 40 ओळ उद्धार. भिये नाका हांव आसा तुज्या सांगाता. घबरनाका हांव तुजो देव. हांव तुका जैत दितां. हांव तुका मजत दितां. हांव तुजे सांगाता आसा. म्हजे जैते वोन बुडवून तातना हांव तुका हुकून दवरतां. जेजू आयच्या दिसा पर्यंत हांवें पळयलां खंय सुवार्थ परगट केल्या की तुज्या नांवान थंय तुजो जैतेवंत उजवो हात तुवें दाखयलाय. तर आज हांव तुजे लागीं मागता. ह्या म्हज्या परजे खातीर हांव मागता. गरजेवंता खातीर मागता. ही टीव्ही मुखार सुवार्थ आयकोनशा म्हज्या भावा भवणां खातीर हांव मागता. जेजू खंयच्या जाग्यार आसात की तुज्या कुरपेन ती भरोवन दित. तांच्या रक्त काणांनी शिरांनी हाडांनी सगळ्या कुडींनी तुजी कृपा वाडोवन दी. सर अनकर बंदोड्यो सैतानाचे पास तुटोवन पडोवन दिता. Touch them, Lord. Anoint them, Lord. Heal them, Lord. Fill them with your glory, Lord. जेजू तुझ्या नावान कुरडे पळोवन दिता. तोंडे उठोवन चलोवन दिता. मोने उलोवन दिता. बेरे आयकोवन दिता. पातकाच्या कोणांत आसतलो लोक परत तुझ्या मोगाक फाटी घेवन दी जेजू. तुज्या मोगान तूं तांकां भर जेजू. तुजी पर्ज जावन तूं तांकां उबार जेजू. ह्या सगळ्या संवसाराचेर तुजे आशीर्वाद देवून येवन दी जेजू. खाना शहारी मागले माये ह्या आमच्या पर्जे खातीर तूं माग आनी जेजूच्या मोगान तांकां बळवून कर. सुवार्थेन तांकां तूं दृढ कर घट कर म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान जेजूच्या उतराच्या बळान जेजूच्या रक्ताच्या सत्तेन. आमेन आमेन आमेन.